Before we go into sharing God's word, देवाच्या वयच्या आदी I just want us to open to Galatians chapter 3 verse 10. सोमूर्ती फॉर्मायलोले कामाचेर विस्वास देवतात तितली शिराप पडलोली कित्याक पवित्र पुस्तक अशें बरयलोले आसा जी कोण सोमूर्तीच्या पुस्तकार पाळचे म्हूण बरयले आसतात ते सगळे कायदे सांबाळिनात ताचेर शिराप पडूं. You know, the scripture says that all who rely on the law, on the works of the law, on the works of the law, जी कोण सगळी जण कायद्याच्या कर्तुबाचेर पातयेन रावता that they are under a curse. ती शिरापान सापडो. The beauty for you and me is सोबीत काय तुझ्या आणि माझ्या पासत in verse 13. 13वी वळी आपुणूच आमचे खातीर शिराप पडलोलो जावन क्रिस्तान आमकां सोमूर्तीच्या शिरापांतली सोडून घेतली. तर पवित्र पुस्तक अशें बरयलेलें आसा लांकडार उमकोळटा तो मनीस शिराप पडलोलो. So good news is Christ redeemed us from the curse of the law. जेजून आमकां तारण दिलेले आसता ते कायद्याच्या शिरापांतले. And today आणि आयज you and I are blessed तू आणि हांव आशीर्वादीत जालेले आसा not by the works of the law कायद्याच्या कर्तुबा वरवीं न्हय but through faith in Christ Jesus. पूण जेजू क्रिस्ताचेर भावार धरून. Okay, so I just want you to keep this in mind in your life, in your walk with God. तर म्हाका जाय आमी हें उगडास दवरलें की आमी देवा सांगता चलतना कायद्या उद्देशी तुका आनी म्हाका कसलेच बरेपण मेळचें ना. तुका आनी म्हाका बरेपण कित्याचेर मेळटा? जेजू क्रिस्ताचेर भावार्था उद्देशी. So you and I are blessed not by following the works of the law, but we are blessed by our faith in Christ Jesus. तर कायदे पाडून करून आमी साल्वार जायना जाल्यार आमकां तारण मेळना पूण जेजू क्रिस्ताचेर भावार धरून आमकां आमी कोणी येवन तुका कायदे पाडोंक जाय म्हूण सांगत जाल्यार तांकां सांग बाबा तूं कायदे पाडोन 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 थकतलो. जेजू भितर विसव घे आनी तुजें जिवीत वयर सोदतलें. आमी जेजूक मेवचे पयलीं कितले कायदे करून करून थकले. आवय तूं आयतारा येवंक ना, तुवें साबात करूंक ना, आय सायबा पातोक केलां तुवें, आतां तुका स्वर्गार वचपाक वाट मेवची ना. पूण आतां आमी जाणा जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ थेवताच. आमकां कायदो आमकां चेपयना, वयल्यान जेजू क्रिस्त आमकां सुटका दिता. सो वीच इज बेटर? तर कितें बरें? Run after the laws of religion or just run after Jesus? धर्मीक कायद्या फाटल्यान धांवप काय जेजू फाटल्यान धांवप? धर्म पाडोन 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 थकतलेत. जेजू क्रिस्ता भितर विसव घेवन आमकां जिवीत मेळटलें. तर let us keep this should be your foundation. ही आमची बुनियाद आसूंक जाय. कोणी येवन तुका सांगत बाबा कायदे पाडोंक जाय तांकां सांग बाबा तुका पाडोंक जाय न्हू, तूं पाड. पूण म्हाज्या भावार्था प्रमाणे पवित्र पुस्तकान म्हाका सांगलां की भावार्था उद्देशी देव तुका आनी म्हाका आशिर्वाद दिवंक सोदता. दॅट्स इट. सिंपल एज दॅट. दॅट्स द सिंपल ट्रूथ. हे सोपे आनी सादे सोत जावन आसा की भावार्था उद्देशीत जेजू आमकां सुटका So दिवंक let's go to scriptures. तर आमी या देवाच्या उतरां Let's open up our Bibles to Mark chapter 3 verse 31 to 35. जेजूची आवय Okay, before you read, आमी हें वाचच्या आदी okay, when you see scriptures, जेन्ना आमी देवाचें उतर पळयता न्हू, you will find that Jesus gives us a total new perspective of things. आमी पळयता जेजू आमकां वेगळे नदरेन पळोवंक लायता वस्ती, Different perspective. वेगळे नदरेन पळोवंक लायता. When Jesus talks about your neighbor, जेन्ना जेजू शेजारा विशीं उलयता, when we think of our neighbor, who do you think of? जेन्ना आमी शेजारा विशीं चिंतता तेन्ना कोणाची उगडास Immediately येता? you will think of Mr. John who's living next to you and Mr. Prakash who's living next to you. आमकां रोखडेच मिस्टर जॉनाची उगडास येता ना मिस्टर प्रकाशाची उगडास येतली जो तो जावता. रे भामटो तो म्हाजे शेजारी मरे तो. No, immediately when you think of your neighbor, immediately you think of the one living
next to you. जेन्ना आमी शेजाऱ्या विशीं चिंतता आमकां रोखडोच उगड आसता ते जे आमच्या घरा कुशीक रावता तेंचो. But Jesus gives us a totally different perspective of neighborhood. पूण जेजू आमकां वेगळीच नदरेन शिकयता शेजारपण. Wherever you are, हुंय आसूं तूं, whoever is around you कोणूय आसूं तुज्या सोरभोंवतणी, is your neighbor. तो तुजो शेजारी जाता. Look to one around you and say, "Are you're my neighbor." तुज्या Man. कुशीक कोणाकूय कोण म्हणल्यार तूं म्हजो शेजारी म्हणून. हांव इतलो वेट चिंतालो म्हाज्या गांवांत कालाफ्रा म्हाजे दाव्या सायडीन तो नेबर आनी म्हाजे उजवे सायडीन तो नेबर, म्हाज्या फाटल्यान तो नेबर म्हूण हांव चिंतालो. आतां म्हाका गोमोन येयलें, तूंय म्हाजो नेबर मरे. You see, a different perspective. वेगळी नदरेन शिकयता पळय तो A आमकां different पळोवपाक. perspective. वेगळी नदर. When you look into the Bible, God just changes. He gives you a shift in your thinking. जेन्ना बायबलान आमी पळयता देव आमकां वेगळे नदरेन पळोवंक शिकयता. When you look into the Bible, when Jesus talks about who the kingdom belongs to, देवाच्या उतरां पळोवंक गेले जेन्ना राजवटकी विशीं उलयता तो कोणाची we राजवटकी जावन आसा immediately ती? think, God's kingdom means you need to be like very matured in the Bible. You should know the scriptures. You should be able to quote it. आमी म्हणटा देवाची राजवटकी म्हटल्यार आमी सारकी वाडली आसूंक जाय, देवाचे उतर सारके तोंड पाठ जाणा जावंक जाय, सांगूंक जाय दुसऱ्याक. Matthew chapter 19 verse 14. पूण मॅथ्यूच शुभ वर्तमान पळोवंक गेले 19:20 says- तो म्हणटा The kingdom of God belongs to children. देवाची राजवटकी भुरग्यांची जावन आसा. You know, children, especially when they are 2-year-olds. भुरग्यांक पळोवंक गेले जेन्ना 2 वर्साचे When आसता they're infants, very small babies, okay, we can understand. But 1, 2, 3, they make potty and all in their pant. ती टॉयलेट पासून कोत्ता पॅम्परान. ते सामके ओशीक कोत्ता, माती पासून तोंडान घालता. हॅव यू सीन दॅट? तांकां बिचीचेर वर बीचीन शॉन तेंचे पॅन्टीन पासून रेंव भितर सरता, सगळे मातयेन रेंव. आनी वॉट्स क्लीन अबाउट देम? कितें हालीप तेंच्या विशीं अ डिफरंट पर्स्पेक्टिव्ह. वेगळी नदरेन पळोवंक शिकयता आमकां. दॅट्स वाय वेन यू थिंक the ways of God, त्या ती जेन्ना देवाचे वाटे विशीं चिंतता न्हू, you can never understand his ways according to the thoughts and the ways of man. मनशाचे नदरे प्रमाणे चिंतना प्रमाणे केन्नाच समजूची ना देवाची चाल. तुझे चिंतना पोरमाणे बसन चिंती नाका, आवय देव असो करतलो, देव तसो, आवय तो का तेका आनी साल्वोसा आमी. अरे God is going to surprise you. देव तुका अजापान घालतलो. His ways are different. तेजे वाट वेगळ्यो जावन आसा. When you talk about the family of God, when Jesus talks about his family, जेन्ना जेजू आपल्या कुटुंबा विशीं उलयता, फॅमिली विशीं उलयता, immediately we think, okay, Jesus' family is Mary, his mother, आमी रोखडी चिंता जेजूची फॅमिली कोण जावन आसा, तेजी आवय मेरी, and Joseph, his father. जोसेफ तेजो बापूय. And then in scripture, when you go into scripture, okay, Mark chapter 3, okay, he says, verse 31, read verse 31. जेजूची आवय आनी ताची भाव भयणी पावून सोडली आनी भायर रावन तांणी Okay, ताका he says, आणि ताची आवय आणि ताचे भाव आणि भयणी. Jesus is mother, जेजूची आवय, Jesus is brother, तेजे भाव and Jesus is family. आनी तेजी His family family. तेजी फॅमिली. But when Jesus talks about his family, पूण जेन्ना जेजू आपले फॅमिली विशीं he says, उलयता, come on, you know who's my family? तो म्हणटा तूं जाणा तुजी माझी फॅमिली कोण You ती? want to know who's my mother and who's my brother and who's my sister? तूं जाणा जावंक सोद कोण म्हाजो आवय, कोण म्हाजो भाव आनी कोण म्हाजी भयण ती? A total different shift. वेगळे नदरेन पळय. He says तो म्हणटा in verse 34. आनी आपणा भोंवती बसलोल्यांचेर नदर भोंवडावन ताणें म्हणलें, ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. ही आसा म्हजी आवय आनी भावा आनी भयणी. ही आसा. अरे मॅरी मस्ट हॅव सेड, हांव तुजी आवय न्हू तर? तेजे भाव म्हणूंक लाग, आवय हांव तुजो भाव न्हू तर? A different perspective. पळय वेगळी नदर. He changes. You see, Jesus just changes the whole view of what the world holds. जेजू आख्खी नदरच बदलता जे संसार घेवन बसलेलो आसा You and I तेची. can never understand. तूं आनी हांव केन्नाच समजूंक शकची ना ते. And that's what I want to speak about this view today. आनी तेच विशीं हांव उलोवंक सोदता ह्या नदरे विशीं. When Jesus looks to you and me, जेन्ना जेजू तुका आनी म्हाका पळयता, we need to understand He looks to us as His family. आमी समजून घे तो आमकां आपली फॅमिली कशी समजता. You are not just a बायलो. तूं भायलो न्हय. तू फकत, when you come into the presence of Jesus, you are not just some person who's come. तूं जेन्ना जेजूच्या हाजीरपणांत तूं बेश्टो खंयचो येयला तसो न्हय. You come as a part of the family. तूं तेजो कुटुंबाचो भाग कसो येता. When you are a family member,
तू जेन्ना कुटुंबाचो भागीदार आसता भाग आसता you can go straight into the kitchen. तू सारको कुजनान वचोंक शकता You can न्ही open the fridge, फ्रीज उक्तो करूंक शकता take a Coke bottle. कोक बॉटल घेवंक You शकता don't have to ask तुवें anybody. कोणाक विचारपाची पासून गरज ना Drink it. पिये Put your mouth also on it. तोंड लावन पासून पिये And keep it back also. आनी वरती दवर And पासून nobody will question आनी you कोणूच तुका प्रश्न विचारची ना because it is your house. कित्याक ते तुझे घर And you are a family member. आनी तू फॅमिलीचो You have भागीदार freedom in that तुका house. सुटका आसा त्या Now, घरान when Jesus says that we are his family आता members, जेजू जेन्ना म्हणटा की आमी तेजी कुटुंबाची that means what फॅमिली he's मेंबर्स saying is you and I have freedom in his house. तो म्हणटा तुका आनी म्हाका सुटका आसा तेज्या You and I घरान have freedom in his kingdom. तुका आनी म्हाका सुटका आसा तेजे राजवटकीन But then who qualifies to be in his family? पूण कोण काय तो तेजे फॅमिलीचो भाग जावंक You शकता see, we are all the creation of God. आमी सगळी त्याची रचना जावन आसा God doesn't become our father naturally. देव बेश्टो सैमानसूनच आमचो बापूय जायना बेश्टोच कोण्यानी वचोन म्हणूंक जायना आ देव म्हाजो बाप रे ना रे बाबा देव आमचो बाप जावपाक जेजू क्रिस्तान आपलें जिवीत दिलां आनी जेजू क्रिस्ता उद्देशी आयज आमच्यान देवाक बाप म्हणोंक जाता. थोडे जाण बेश्टेच कोणाक बाप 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 म्हणपाक ताका आमकां अधिकार जेजू क्रिस्तानूच दिला. बेश्टेंच जायना तें. जेजू क्रिस्ता उद्देशीच आमच्यान देवाक बाप म्हणोंक जाता. You see that wonderful prayer that Jesus teaches us? सोबीत मागणी जी जेजू आमकां शिकयता When he calls him Father, तो जेन्ना देवाक बाप म्हणटा he calls him Father, तो बाप म्हणटा तेका and he teaches us to call him Father. आनी आमकांय शिकयता तेका बापा म्हणपाक No one else, आनी कोणाक न्हू no other faith आनी हुंयच्याच बाबार्थान न्हय teaches us to call God Father. हुंयचोच बाबार शिकयना देवाक बाप Now, म्हणपाक when you say God Father, that means God has a mother? No. देव बाप म्हटल्यार तेका बायल आसा म्हणल्यार आवय आसा No. ना God is very clear. देव सारको सांगता In John chapter 4, he says, God is spirit, देवाच्या उतरान म्हटलें जोशुबर्मन की देव आत्मो जावन आसा but he reveals himself to us. पूण तो आमकां आपूण कोण तो दाखोवन It's दिता his revelation ती to us. तेजी प्रकाशनी आमच्या पासत So, what makes you enter into his family? तर कित्यान काय तुका येवकार मेळटा तेच्या फॅमिलीन In Romans, he says, we have been adopted into the family. of रोमकार God. चिटीन अशें म्हटलेलें आसा की तेणे आमकां पोसकी घेतलेली आसा तेच्या When कुटुंबान you go into Romans chapter 8, verse 15, तुमकां आनी एक पावट भिरांतीन भरता तसलो गुलामपणाचो आत्मो तुमी घेवंक ना. खरें म्हणल्यार तुमकां देवाची आपणायलोली भुरगीं करता तो आत्मो की तुमी घेतला. ताच्या बोळान आब्बा मुणगे बापा असो आमी उलो मारता. okay, in Konkani, you get the word posko. Posko. Posko बरें उतर न्ही पोस्को रे तो तेंचे आवय तेंचे संबंधांचो जल्मोंक ना तेका पोस्को घेतला. पोस्को घेतला तेंकां. पवित्र पुस्तक म्हणटा की जेजू क्रिस्त उद्देशी देवान तुका आनी म्हाका पोस्को घेतलेलो आसा. We have been adopted into the family of God. आमकां पोसकी घेतलेली आसा देवाच्या कुटुंबान Because of Jesus, जेजूक लागून you have now been ingrafted. You've been taken as his family. तुका तेच्या कुटुंबान घेतलेलो आसा Now, भितर in the Jewish system, आता जुदेवाच्या वेळा प्रमाणे when somebody was adopted into the family, जेन्ना कोणाक पोसको घेतालो न्हू they कुटुंबान had equal rights as the one who's the true bloodline. जे सैमा प्रमाणे भुरगे जल्मलेले आसा न्हू त्याच समान त्या पोसक्याकूय अधिकार आसतालो So whatever their bloodline, their blood would have, तो जे कितें तेजे रक्ता वरवीं जालेले भुरग्याक मेवता न्हू whatever rights he had, जे कितें अधिकार तेका the आसा न्हू same rights had to also be given to the adopted child. तेच अधिकार पोसक्याकूय दिवचे पडटाले. Isn't that amazing? ते अजापाचें न्हू काय Whatever rights that Jesus has, जे अधिकार जेजूक आसा you and I get. तुका आनी म्हाका मेवता. There is no partiality. म्हणल्यार अशी भेदभाव ना. ओके ताका चड मेवता म्हाका कमी मेवता तशें जाता न्हू घोराब्यान आवय ताका 2 दिले म्हाका अदने पासून दिवंक ना. पूण जेजू क्रिस्ता भितर वांटो जेन्ना देव वांटो कोत्ता तो सगळे सांगातात सगळे इक्वल. नो वॉट एवर ही हॅज आय गेट. जे कितें ते कडेन आहा तें म्हाका मेवता. Isn't that wonderful to be in such a family? देव अजापाचें नगय असल्या कुटुंबान How many of आसपाचो us are भाग. discouraged about our family life, right? Our कितली family जाणां members. निराश जालेले आसा तेका जावं चड कुटुंबा मेवला. विशीं. माझे मामीन आनी डॅडीन पार्शलिटी केला. म्हाका कुसलेल्या इस्कॉलान घातला आनी तेका बरें इस्कॉलान घातला.
म्हाका पिंजलेले मोचे दिवपाक हें दिलें आनी ताका बरें पॉलिश करून मोचे पासून घालपाक तें बसता तेजे पांयां सोडशी. म्हाका दाव दिता आनी ताका बरें चिकनाचें बरें कोडी करून दिता. पार्शलिटी, रायट? वी सी. बट इन द किंगडम ऑफ गॉड, वॉट अ फॅमिली. पूण देवाच्या राजवटकीन पळोवंक एक कसलो पळय कुटुंब काय बरो, Where everything that belongs to Jesus जे सगळी जेजूचे जावन आसा belongs to you and me. ते तुझे आनी म्हजेय जावन आसा. Whatever belongs to Jesus जे कितें जेजूचे जावन आसा belongs to you and ते me. तुझे आनी म्हजे जावन That's why आसा. you have full right to go straight into the heavens through Jesus and talk to the Father and say, hey, Daddy. त्या खातीर आमकां आख्खो अधिकार आसा. जेजू उद्देशी जेन्ना आमी तेजे हाजेर पडून तें आमी ताका बाप म्हणपाक, You can talk to him. आमी तेजे कडेन उलोवंक शकता, You can relate with him. आमी तेजे सांगात संबंद दवरूंक शकता, You can receive from आमी him. तेजे कडच्यान घेवंक शकता, You can sit on his lap and just hug him. आमी तेजे मानयेर बसून ताका वेंग मारूंक शकता. What a relationship we have. कितले बरो संबंद तो पळय. But who enters this relationship? पूण कोण काय संबंधान भितर सरोंक Let's शकता. go to Mark chapter 3 आमी या म्हाका शुभ वर्तमानांत 3ऱ्या विस्वरान and let's read from verse 33 onwards. 33व्या वचन. आनी ताणें तांकां असो पोर्तिपाल केलो, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण? आनी आपणा भोंवती बसलोल्यांचेर नदर भोंवडावन ताणें म्हणलें, ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयणां. देवाची कशी करतात तीच म्हजो भाव आनी म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. So here are my mother and my brothers. For whoever does the will of God, जी कोण देवाची खुशी करता, let me say that again. Whoever does the will of God, जी कोण देवाची खुशी करता, he is my mother, my brother, and my sister. ती म्हजी जावन आसा आवय, भाव आनी भयणी. Let's say that again. परते म्हणया आमी. So what qualifies me into the family? तर कित्यानसान हांव देवाच्या फॅमिलीन भितर सरता? Whoever does the will of my God, जी कोण म्हजे देवाची खुशी करता, he is my brother, ती my जाण sister, ती जाण my आसा mother. म्हजी भाव, भयण आनी म्हजी आवय. the will of God. देवाची खुशी. Doing what God tells you to do. देव तुका कितें सांगता तें करप. Living in obedience to God. देवाचे उत्तर पाडून जेवप. Now many of us, we believe in Jesus. जायते जाण म्हणटा आमी स्वत मानता जेजूचेर. We will read the Bible, आमी बायबल वाचता. but we want to do whatever we want. पूण आमकां जाय तें आमी करूंक I सोदता. will do it my way. म्हाका जाय त्या भाशेन करता. My way or no way. म्हाज्या भाशेन ना जाल्यार कशेच भाशेन न्हू. No way. कशेच भाशेन न्हू आनीक दुसरें. I take the highway or no way. हांव हायवे घेता ना जाल्यार आनीक खंयचीच वाट घेयना. My way, highway, no way. म्हाजी वाट ना जाल्यार आनीक खंयचीच वाट न्हू. But if you want to be in His family, पूण तेज्या तर कुटुंबान भितर सरोंक you सोदता. need to learn to do His will. आमी तेची खुशी करूंक शिकोंक That's जाय. what we look into Mary's life. आनी तेच आमी पळयता No, मेरीच्या we wonder जिवितांत. why Mary was chosen. आमी चिंतता आसता कित्याक मेरीक वेचली देवान. In Luke chapter 1 verse 38, लुका शुभ वर्तमान पयल्या विस्वरान what an पळय. amazing statement she makes. नाम मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजे सवेन तुज्या उतरा प्रमाणे. जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा प्रमाणे. Let it be done to me according to your word. म्हणल्यार whatever your word says, let it be done. म्हणजे कितेंय तुजें उतर सांगो तशें जावं न्ही. Mary would have faced death. मेरीक मोन्नाचो फुडो करचो पडटलो She would have आसलो. been stoned by the world. तिका संवसार फातरायतलो She आसलेलो. would have been put to shame by the world. तिका संवसार लोजेन घालतलो आसलेलो. But she chose to still hold on to the word of God. पूण तरी तिणी वेचून काल देवाच्या उतराक गोडून Now, it's रावपाक. sad that they forget the example that Mary is. पूण विसरता की उदाहरण मेरी जालेलें आसा. What an example she कितलें is. मोठें उदाहरण पळय तें What is जालेलें the आसा. example that Mary आनी was? कितें उदाहरण आसलेलें तें? She said, whatever your word says, ती म्हणली जें कितें तुजें उतर सांगता that I will do. तेंच हांव करतलें. Whatever your word says, जें तुजें उतर सांगता let it be done to me तशेंच जावन दी म्हाजें according to सवय your word. तुज्या उतरा प्रमाणे. And that's what we need to be. आनी तशीच आमी आसूंक जाय. Just like Mary, मेरी सारकीच. she was willing to obey the word of ती तयार God. आसा देवाचें उतर पाडपाक. We need to learn to obey the word of God to be in His family. आमी शिकोंक जाय देवाचें उतर पाडपाक तेज्या कुटुंबान भितर सरपाक. When you look into John chapter 2, जोआच वर्तमान दुसऱ्या विस्वरान पळोवंक गेल्यार many people say, जायते लोक अशें म्हणटा oh, Mary told Jesus to work a miracle, that's why Jesus did it. मेरीन सांगलें जेजूक का ते मिलाग्र कर म्हणून जेजून But you केलें. look into John chapter 2 पूण पळय जोआच शुभ वर्तमान दुसऱ्या विस्वरान and see verse 5, what Mary tells the disciples. आनी पळय मेरी कितें शिष्यांक Tells the सांगता servants, sorry. चाकरांक कितें सांगता. ताची आवयन चाकरांक म्हणलें,
तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. तो सांगीत हांव सांगता तशें कोण नाका बाबा. हांव सांगता तशें कोण नाका. कित्याक हांवें सांगोन पळयलां, तेणें म्हाका परतिपात केला. वस्तोरे म्हाजो वेळ येवंक ना म्हूण म्हाका सांगलां. म्हाजें तोंड बंद केलां तेणें. मातशें आतां तुमी वसात आनी तो सांगता तें कर. तें म्हाजें चलोंक ना हिंगासर हवीस. पूण थोडे जाण बायबल वाचतना म्हणटा मॅरीक लागून जेजून केलां म्हूण. हॅव यू हर्ड दॅट? हॅव यू हर्ड इट? But Bible says different. I'm not against whoever is saying that, but Bible says different. Whatever the Bible says, we need to believe, right? Yes. Correct? Bible says or what others say? Bible says. Bible सांगता ते मानपाचे या लोक सांगता ते मानपाचे? Bible सांगता. Bible आमकां सांगता. See, let's look. Let's go. John chapter 2. Let's read from verse 2. त्या लग्नाक जेजूची आनी ताचे शीश आपोवणें आसलें. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूचे आवयन ताका म्हणलें, तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हणलें, ओस्तोरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? अरे बाबा ओस्तोरे, तुका आनी म्हाका कित्याक पडला? मुखार वाच. म्हजो वेळ अजून पावूंक ना. म्हणल्यार गप बसा, कांयच कोण नाका आतां हिंगा गिराप. मागीर मुखार वाच. ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें, ताचे आवयन चाकरांक जेजून आतां कितें म्हणलें? म्हाजो वेळ येवंक ना, वस्तोरे म्हाका पडलेलें ना. मॅरीन सांगलें, चाकरांक वचोन मॅरीन सांगलें, हांव एक गुपीत जाणा. कितें जाणा? जें कितें तो सांगता तें तुमी केल्यार न्ही, कितें तरी जातलें. तर कितें कर न्हू, म्हाजें आयकनाका. हांव सांगता तें कोण नाका, पूण इतलेंच कर, वच आनी तो सांगता तें कर. गो अँड डू वॉट एवर ही सेज. तो सांगता ते कर. That's the secret. ते गुपीत जावन आसा. To enter into the family of God, देवाच्या कुटुंबान भितर सरोंक, to enter into God's goodness and favor, देवाच्या बरेपणान फावरान भितर सरोंक, all you need to do सगळे तुवें करूंक जाय ते is obey His word. तेजे उत्तर पाडूंक जाय. Only obey. फक्त तेजे उत्तर पाडूंक जाय. जें कितें तो सांगता तें करपाक तयार आसूंक जाय. You don't have to do anything else. आनी कितेंच करपाची गरज ना. Now I'm not talking about कायदे पाडपाचे. कायदे पाडपाच्या विशयी हांव उलयना. जायते जाण येवन म्हणटले आवय रिती रिवाजा प्रमाणे करूंक जाय, कायद्या प्रमाणे करूंक जाय. उपास फकत शुक्रारा म्हणटा न्हू, सोनवारा करूंक जाय. फकत शुक्रारा फकत तिनांगूच मागणे फोर आसता. उरलेल्या वेळार मागणें केल्यार कांय जावचें ना. तिनांक करपाचें सामकें फोर मागणें. आवय साबात पाडोंक जाय, असले कायदे हांव म्हणना. असले कायदे फकत तुका भायल्यानसान धर्मीकपण दिता, भितरल्यानसान तूं पोको उत्ता. जेजू तुका भितरल्यानसान जिवीत दिवंक सोदता. भायल्यानसान कांय दिसती पडना. भायल्यानसान लोक कितें म्हणटले, आवय हो कांय करना मरे, आवय ती हिंगासोर वयता पळय, हिंगा फेस्त आहा, थिंगा आहा, थिंगा आहा, थिंगा सगल्याक धांवता मरे लोक. आनी हो सुसेगाद बरो न्हिदता, उठता, जेजू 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 करता, पूण धर्मीकपण दिसतीच पडना. पूण बरी खबर म्हणल्यार आमचे काळजान जेजू बिराड करता. भायल्यान कांय दिसती पडना, भितरल्यानसान आमी जेजूक चिटकून रावलेले आसा. धर्मीकपण कितें शिकयता? कोर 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 करीत राव, करीत राव, करीत राव, करीत राव, मोरो पर्यंत करीत राव. नायस वन न्हू? मोरो पर्यंत करीत राव. जेजू आमकां कितें शिकयता? अरे विसो गे, हांवें सगलें केलां. जेन्ना हांव म्हणटा देवाचें उतर पाड म्हणटूच जें कितें तो आमकां शिकोवन दिता. कितें शिकोवन दिता? मोगान रावपाक, एकामेकाक बुकसुपाक, एकामेकाक जेजूची गोवायकी जावपाक, देवाचें उतर दुसऱ्यांक सांगपाक, जो कोण कश्टान आसा ताका आदार दिवपाक. जेजूचें उतरा प्रमाणें भावार्था उद्देशी तेजे सांगाता संबंदान वाडपाचें तें त्या विशीं आमी उलयतात. आमी भायल्यानसान धर्मीकपणाचें कर्तुपाचेर उलयना. आमी
We are talking about living in obedience, the Rhema word, the living word. How many of you know that God talks to us even today? कितली जाण आमी जाण देव आयज लेगीत आमचे कडेन उलयता. Isn't that amazing? ज्या भाशेन That ते God talks to us today. Today we don't need only logos. आमी बायबल वाचून थोडे जाण बायबल वाचीत रावता, पूण ते उतरान जिवी जायच ना. आवय सगळें एक्झॉडस 20 वाचीत रावता आनी तांकां सोजमणीच मेळोंक ना अजुनूय. 17:24 वाचता आनी तांकां सोजमणीच मेळोंक ना आनी म्हणटा बायबल सगळे जाणा ब्रदर तुज्याकीन चड हांव बायबल प्रीच करपी. जाणा तें बरें आहा, जाणविकाय आसूंक जाय, सोजमणी आसूंक जाय, आनी त्या विशीं आमी उलयता. When you have a relationship with God जेन्ना देवा संगत संबंध आसता and God begins to talk to you, आनी देव तुजे कडेन उलोवंक लागता, when you have a two-way communication with God जेन्ना दोनाय वाटेचें उलोवप जाता and you listen आनी तूं आयकताय and you obey, आनी करता, you have entered into the family of तूं God. देवाच्या कुटुंबान भितर सरलेलो As आसा. simple as that. सोंपें सारकें. Today I want to ask each one of you, आयज आमकां दर एकट्याक विचारूंक सोदता, are you living in obedience to God's word? तूं देवाचें उतर पाडून येता काय? Are you living in obedience to God's तूं word? देवाचें उतर पाडून येता काय? If not, ना, it's useless. तें कसलेच फायद्याचें ना. तुका करता कुसनान तितकें. वचपाक अधिकार ना. We may even allow some guest to enter our kitchen. जायत घडी आमी सोयऱ्यांक धाडीत आमच्या किचन We may कुचनान. allow our guests to even enter the toilets. जायत टॉयलेटीन पासून वसोंक दीत आमी, But there's one place we'll never allow our guests to enter. पूण एका जाग्यार आमी केन्नाच दिवची ना आमच्या सोयऱ्यांक वचपाक. Our bedroom. आमच्या बेडरुमान. No? But the family member, anybody can enter our bedroom. पूण फॅमिलीचो मेंबर कोणूय भितर सरोंक शकता बेडरुमान. Am I right? सारकें न्हू? We have access to the most secret places आनी परवानगी आसा आमकां सारकी गुपीत जाग्याचेर when you are in the family. जेन्ना तूं कुटुंबान भितर आसता, When you are in God's family, जेन्ना तूं देवाच्या कुटुंबान you आसता, have access to the most secret places. तुका परवानगी आसा सारकी गुपीतांतल्या गुपीत जाग्यार. There are things that people don't know and you will know. थोडी गोष्टी लोकांक खबर आसना पूण तूं जाणा जातलो. When the Bible says God has stored up all good things for His people, जेन्ना देवाचें उतर म्हण की देवान सगळ्यो बऱ्यो गोश्टी एकठांय करून दवरलेल्यो आसा आपल्या people लोकां will only पासून. be reading, God has stored up all good things for His people. लोक फक्त वाचतले आनी देवान बऱ्यो वस्तू एकठांय करून But दवरलेल्यो for आसा. us who have been connected to God, पूण आमी जी देवाक जोडून आसा, we'll not only know the written word, आमी फक्त बरयलेली उतरांच जाणा जावची ना, but we will even know the secret of what are the good things kept for you and me. पूण आमी गुपीतूय जाणा जाता खंयच्यो त्यो बऱ्यो वस्तू देवान दवरलेल्यो आसा आमच्या We'll पासून. know the hidden things. आमी गुपीत वस्ती जाणा आसतली. Hidden things. गुपीत वस्ती. It's like when you're preparing for exams. जेन्ना एग्जामी पासत आमी तयारी करता You न्हू, know, the teacher has prepared your paper, your question paper, टिचरीन रेडी केलेलो आसा तुजो क्वेश्चन पेपर, and tomorrow or day after is the exams. आनी फाल्यां ना जाल्यार परवा एग्जाम. Everybody is studying, आनी सगळीं जाणां शिकता, but you are the child of that teacher, पूण तूं टिचरीचो भुरगो तर, and you know where she has kept it. आनी तूं जाणा खंय तेणी दवरला ते. She's gone to sleep. ते न्हिदले. You have access in that secret place. तुका परवानगी आसा त्या गुपीत You जाग्यार. can just go and just peep. म्हाका गमलें आतां कितें येवपा आहा तें. You have access in तुका the परवानगी secret आसा places. गुपीत जाग्याचेर. I want to tell you, हांव तुका सांगूंक सोदतां, if you're not in the family, you're missing something. तूं तर कुटुंबान ना न्हू जाल्यार तूं कितें पूण चुकयता. Come into the family of यो God, कुटुंबान and देवाच्या, you will never regret it. आनी तूं केन्नाच तूं खंती He बरें will जावची reveal ना. to you hidden तो things, गुपीत वस्ती तुका दाखयतलो. secret things. गुपीत वस्ती He will open it up for you, तो त्यो करून दाखयतलो. only for you. फक्त तुकाच. So your choice. तो तुजी वेच You want to be म्हणटी. an outsider तूं भायलो जावंक सोदता or you want to be an insider. ओ भितरलो जावंक सोदता. It's your ती choice. तुजी वेच न्हू. Shall we just stand to our feet? आमी उबी रावयात. Thank you, Jesus. We give you praise, God. Just open up our hearts to you today, ते आमी आमचे कांयच तुका उक्ते करता. and we pray that you would speak to us. आनी आमी मागता तूं आमचे कडेन उलय म्हणून. Let your word be fresh for us. तुजें उतर ताजें जावन आमच्या Whatever you पासत. speak, we want to listen and obey. जें कितें तूं उलयता तें आमी आयकोंक सोदता आनी We don't पाडूंक want to do सोदता. man-made things. आमी मनशान रीती रिवाज केल्ले पाडूंक We सोदिना. don't want to do and follow religion. धर्माचो पाटलाग करूंक We सोदिना want to आमी. love you and follow you. आमी तुजो मोग करून तुजो पाटलाग करूंक We don't want to सोदता. follow rules and laws. आमी कायदे आनी नेम पाडूंक सोदिना. We just want to love you, God. आमी तुजो मोग करूंक सोदता Just दोनी. love
you, फक्त Jesus. तुझो मोग करूंक सोदता And if there's जेजू anybody here today, आणि कोणूय तर आसा तुमच्यामध्ये if you want to give your life to तू Jesus, तर आपले जिवीत जेजूक दिवंक just सोदता open up your heart to Him तुझे कांयच तेका and tell Him, आणि Jesus, सांग तेका जेजू I give you full हांव authority तुका आख्खो अधिकार दिता over my life. म्हज्या जिविताचेर Lead me चलोय म्हाका and guide me. आणि व्हर म्हाका मुखार Wash me लीप कर in your म्हाका precious blood तुझ्या अमोलीत रोगतान and fill me आणि भर म्हाका with your Holy Spirit. तुझ्या पवित्र आत्म्यान Oh God, देवा my life म्हजें जिवीत belongs to you. तुझें जावन आसा I am yours हांव तुजो and you are mine. आणि तू म्हजो Holy Spirit, पवित्र आत्म्या I commit each one of them into your हांव hands दर today. एकटेक तुझ्या हातीन समर्पिता Bless them. Bless each one, Father. And bring glory to the name of Jesus. Bring glory to the name of Jesus. Thank you, Father God. We give you praise, Father. In Jesus' name we pray. Amen.